जो आमचो कालो तो जाता हांगा आनी होलिका पूजन जाता, होळयेचें पूजन जाता. गेली कितलींच वर्सांची आमची परंपरा ती आयज पर्यंत जे आमचे जाणटे नेणटे तेंच्यांनी ती करून घडोवन आयिल्ली आहा ती आतां पर्यंत आमी ती तशीच आमी त्या परंपरेनुसार आमी घडोवन हाडटा, दर वर्सा घडोवन हाडटा. सो त्याच्या उपरांत आमची होली आयज होळयेचो नाल सगळे फक्त सबंद गोंयभर लोक येता हांगा. होळयेचो नाल आपले घराणे सांगता, आपापली जी कामां जाल्ली ती कामां जाल्ले म्हणून ते गेल्या वर्सा कितें आपूण 5 नाल दिता आनी कितें दिता म्हूण सांगता, साखर दिता, त्या प्रमाणे तेंची जशी मनोकामना पुरी जाता तशेंच आपल्या 5 नाल्लाचे जे सांगणे केल्ले आहा ते घेवन येता आनी देवा कडेन अर्पण करता. ते साखर कितें जावं म्हणटा तेवो अर्पण करता. अशी म्हणल्यार लोकांक जो आमच्या देवाच्या खापरेश्वर जो आनी आमचे होलिका तेजेर अत्यंत जो विश्वास आसा म्हणून दर वर्सा आमकां खूब अलर्ट अशी भाविकांची गर्दी पळोवपाक मेळटा. सो त्याच्या उपरांत फाल्यां गुलाल उत्सव. सो आमच्या वाड्यावयले समस्त भाव समस्त परिवार आनी आमचे भाव भयणां सगळीं हांगा बरे तरेन आमी गुलाल उत्सव साजरो करता. त्याच्या उपरांत आमचो दशावतारी कालो जाता. त्या दशावतारी कालोची परंपरा ती कितलींच वर्सां जाली. सो आमचे स्थायीक हांगसरले कलाकार तो कालो करता. तितून संकासुराचो वध केलो वता. त्याच्या उपरांत आमची एकांकिका आमच्याच वाड्यावयले थळावीक भुरगे आनी तरणाटी भुरगीं एकांकिका करता. त्याच्या उपरांत आमगेली आमी ह्या फावटी 2 भायलीं नाटकां हाडलेलीं आहा. एक पणजेचे अभिनय पणजे आनी दुसरें आसा ते आमचे मयड्या थंयसरले म्हणल्यार म्हाजी व्हंकल वॉन्टेड म्हणून. त्याच्या उपरांत आमच्या हांगसरले वाड्यावयले तरणाटे भुरगे मेळाव्याचे तरणाटे भुरगे तेंच्यांनी ऑल गोवा घुमट आरती स्पर्धेचें आयोजन केल्लें आसा. सो हांव तुमचे कडेन मिडिया मार्फत मागता चडांत चड घुमट जे पंगड आहा पळय तेंच्यांनी सहभागी जावन त्या आमच्या देवस्थानाची शोभा वाडोवची. आनी त्याच्या उपरांत आमची लास्ट रात म्हणल्यार आमच्या वाड्या वयले महिला मंडळ जे आहा महिला तरुणी ते स्वर खापरेश्वर हो असो सेमी क्लासिकल म्हणल्यार भक्तिगीत भावगीतेचो कार्यक्रम. आज आमची कमीत कमी 100 वर्सां जाल्ली आहा ही होळी. वाड्यान आमचे दिस लोक वाड्यान आहात. आमी पयल्या कितलेशेच लोक आतां आहा आमच्या कडेन आनी सगळ्यांची कामां जातात. आता त्यांच्या पुर्वजांनी सुद्धा येऊन हांगा नाव दिलं तशें आतां तेंचे नातू पणजू जे पळय हाडून ते सुद्धा येऊन हांगा भक्तिभावान आपलें हें करता आनी ते कशेंच हें करना म्हणजे चुकयना की आमचे वार्षिक पयलीं पासून जी आमची परंपरा पळय आमची पिळगेन केल्ल्या पिळगी आतां फुडें चालू आनी हांव आतां सगळ्या वेळे व्हडले सुरेशान सांगलेले आहा त्या प्रमाणे हांव सगळ्या कडेन मागता की सगळ्यांक बरे भशेन होळयेचो उत्सव ह्या जाता शुभेच्छा सगळ्यांक दिता. गोंयभर लोक हांगासर येता आनी मोठ्या हितून जावन आमच्या होळिकाचे दर्शन घेवपाक येता आनी नाल्ल दिता नाल्ल फोडटा. सो ते नाल्ल फोडटा आसतना जे कितें घराणे घालता ते तेंचे पूर्ण जाता. सो वर्सान वर्स लोक वाडत आसता हेज्या खातीर. आनी हो उत्सव 5 दिसाचो आसता आमचो. सो 5 दिसाचो उत्सव सगळो मागता देवा कडेन की सगळ्या लोकांक अशेंच बरें तेंचे जावचे सगळ्या लोकांचे बरें घडोवन हाडचें आनी वर्सान वर्स हो उत्सव बऱ्या भशेन साजरो करून घेवचो.